उलय स्टार्ट. आज आम्ही प्रेस कॉन्फरन्स बसले कडेन आसात. आमचो दत्तेश बोरकर, आमगेलो कावन्सिलर चेतन हंडनकर, गणपत मोडक. आज प्रेस कॉन्फरन्स बसपा म्हणल्यार काल केपेंचो MLA एल्टन डिकोस्टा आनी तेजे वांगडी थोडे कावन्सिलर तांणी एक केपेकारांची दिशाभूल केली. कारण म्हणल्यार जो ब्रिज आसा, ब्रिज हो आमचो केप्यां टू बांद म्हणल्यार पोर्तुगीजा टायमाचो बांद, थंयच्यान डिसिल्टिंग लोकांनी जे पिपळकाटे वयले लोक आसलेले ते पिपळकाट्या लोकांनी एक रिप्रेजेंटेशन तयार केलें आनी 150 लोकांची सायन मारून श्री चंद्रकांत बाबू कवळेकर तेणें डेप्युटी CM आसलेलो तेजे कडेन हें लेटर दिलें की अशी अशी न्हंय भरले कडेन आसा, आमकां उदकाचो फटको बसता, त्या खातीर ती मातशी न्हंय क्लियर करची, डिसिल्टिंग करची आनी आमकां हें करची म्हणून तेणें ताबडतोब अप्रुवल केलें आनी डिपार्टमेंटाक धाडलें आनी ते भशेन परमिशन सगळी मेळ्ळी. डिसिल्टिंग करपाक प्रोसेस फकाणां न्हू की हॉटमिक्स करून हाड रस्तो करून हाड इजी, पूण डिसिल्टिंग करतना मायनींग डिपार्टमेंट लागता, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट लागता आनी तेंची NOC जाय पडटा. त्या खातीर हो प्रोसेस मातसो लॉंग गेलो आनी तेन्ना म्हणल्यार बाबू कवळेकर आमचो डेप्युटी CM पडलो आनी एल्टन डिकोस्टा येयलो. तेन्ना 2023 परत लोक बरे जनता दरबार जे आमचे CM जनता दरबारा येयल्लो तेन्ना परत ते लोक थंय गेले आनी लोकांनी परत रिप्रेजेंटेशन CMाक दिलें. मागीर तेणी विचारलें बाबा कित्याक लागून प्रॉब्लम जाला. तेणी सांगलें की फॉरेस्टाची मायनिंगाची NOC जाय पडटा त्या खातीर उरला. तेणें ताबडतोब CMान सायन मारली आनी हेणी रिपोर्ट तयार केलो, कोणी WRD रिपोर्ट तयार केलो आनी एक NOC फॉरेस्टाची मायनिंगाची NOC तेंकां दिल्यो. सगळी इन डिटेल आसा. 19 स्टार्ट केल्लो आनी हो प्रोसेस स्टार्ट जालो, टेंडर जालो आनी काम आतां काल तेणी इनॉग्रेशन केलें. इनॉग्रेशन करता कोणाक सांगूं ना, चेअरपर्सनाक सांगूं ना, वार्ड कावन्सिलरांक तेंकां कांयच सांगूं ना आनी आमकां खबर ना. म्हणटकच सांगता आसतना MLAन कितें म्हणलें, पयलींचो जो MLA आसलेलो तेणी कांयच करूं ना. पयलीं कित्याक येता हें सांगपाक कित्याक लागून येता, तेणी कांयच करूं ना पूण लोकांक दिशाभूल करता. केल्लें सगळें तेणें केलां, हो फक्त नाल्ल फोडटा, इनॉग्रेशन करता आनी हेज्या वयर कांयच करना. ही सगळी केलेली बाबू कवळेकर टेन्युअराक केल्ली. तेणी फक्त हे केप्यां कॉन्स्टिट्युन्सी, केप्यां म्युनिसिपालिटीक फक्त तेणी 40 लाखाचें काम तें चाळ्ळां आनी ते बसून ते बाबुली प्रायोरिटी, बाबू कवळेकराची प्रायोरिटी. तेणी न्यू काम म्हणटा खंयचेच आयज मेरेन हाडूं ना. 4 वर्सां कंप्लीट जाली, 4.5 वर्सां कंप्लीट जाली, तेणी एक काम हाडूं ना. नाल्यार एक काम हाडल्यार तेणी हें दाखोवचें, प्रेस घेवन दाखोवचें बाबा आपल्या प्रायोरिटी प्रमाणे आपण हें काम हाडलें. हांव केपें म्युनिसिपालिटी बद्दल उलयतां. आयज म्हाजी वाडाक 7 कोटीची कामां CMान डॉ प्रमोद सावंतान आनी बाबू कवळेकरान पास करून हाडल्या. तेजे ऑलरेडी टेंडर जाले आनी वर्क ऑर्डर मेळ्ळी. ती वर्क ऑर्डर बसून कोणाक सांगून हितू घालपा लायता, खंय विजिलन्साक घालपा लायली. मागीर ते ऑफिसर भितात. हे पसून काम तो हाडोवपाचें काम करता केले कडेन आसा आनी वयता थंय श्रेय घेता. ज्या जाग्यार आमी जे हायमास घालपाक सोदतात त्या जाग्यार हो कोणाक तरी ONGC धरतात, त्याच जाग्यार हायमास घालतात. ते हांव डिटेल वचून सांगूंक शकता. पूण ही दिशाभूल हे केपेंच्या आमदारान ही दिशाभूल केपेकाराक हितून घुसपावपा जायना आनी पिछां काडपाक जाता. आनी आमी केपेकार, आमी आतां 20 वर्सां आमी केपेकाराची लोकांची आमकां निवडून हाडल्या, आमी सेवा करतात. आमी सेवा करपा खातीर हाडले कडेन आसात आनी अशी हो पयर काल 4 वर्सां जाली हो लोकांची दिशाभूल करता. हे गोंयकाराक आनी केपेकाराचो हो अपमान जाले कडेन आसा. म्हणटकच असली फटिंगपणां उलोवप ना. इन पेपर घेवन येवपाक जाय, पेपर घेवन येवपाक जाय. आनी बाळ्ळी जो रोड केल्लो ते आपल्या प्रायोरिटी लायली आनी आपणे केलो म्हण दाखयलो, पूण ताका उत्तर दिवं ना. ही पयलींचो बाळ्ळीचो तो केपें बाळ्ळी रोड आसा पळय, तो पयलींची प्रायोरिटी बाबू कवळेकर आसली, डेप्युटी CMाची बाबू कवळेकराची. मागीर कितें आसता, MLA जालें म्हणटकच एक तेगेली प्रायोरिटी एक घेवची पडटा. ती घेवन येयलो, पयलीं घेवन येवं ना. पूण तितून भितर कांयच ना. काम ती करपाक जाय पूण केपेकाराक बंडल मारपाक जायना. आनी पयलीं आमदाराचेर, पयलीं डेप्युटी CMाचेर तुमी तेजेर कांय उलोवपाक जायना. कित्याक रॉंग कित्याक आतां तूं जाले कडेन फक्त ते काडटा, तेजेर उलोवप, काडप तेजेर. तूं डेव्हलपमेंट कर, तुका आमी सपोर्ट करता, तूं डेव्हलपमेंट कर, डेव्हलपमेंट हो दाखोवपाक जाय. ह्या खातीर ही प्रेस कॉन्फरन्स आपले कडेन जावप. आमगे पिंपा कडेन वयलो भाव हो दत्तेश आसा, तेजेर तेवच तेन्ना आसलेलो सायन मारपाक ह्यो सगळ्यो 150 सायनी लोकांनी दिले कडेन आसात, बाले कडेन आसात. तेन्ना हांव चेअरपर्सन आशिल्लो आनी वार्ड कावन्सिलर आमगे दिपाली आतां चेअरपर्सन पळय ते आशिल्ले आनी तेन्ना आनी कोण नाशिल्ले. ही 150ची सायन आसा आनी सगळे डॉक्युमेंट आमी काडले कडेन आसा. म्हणटकच अशी दिशाभूल करपाक जायना. हेच आमदाराक हांव ते केपेंच्या आमदाराक सगळ्याक आमी केपेकाराक पिछां काडपाचो प्रयत्न करनाका. जें तुवें काम केलां तें तुवें काम सांगपाचें.
ह्या खातीर ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतले कडेन आसा. जयेश बाब, तुमी म्हणले पळय आतां एल्टन डिकोस्टा जो आसा MLA तो दिशाभूल करता. नक्की दिशाभूल करपाचें कारण कितें आनी तुमचे एक्स MLA जो आसा ताका टार्गेट करपाचें काम कितें आसा? आतां कोणाक खबर ताका स्वप्नाक ते स्वप्न पडटाच तरी. तुमी पळयला असेंब्ली गेलो तेजेर उलयलो, तेणे पाड घातले आनी अरे पाड खंयचे घातले, तो काम करता. तो 7 कोटीची म्हाजी वाडांत जर काम करून हाडटा, एक मनशाक तयार करता आनी तेजेर विजिलन्स केस घालपा लायता. हें कितें काम हाडावपा लायता. तेंगे पसून फोन करून सांगता हें काम जावपा जायना म्हणून. तुमी विजिलन्सा खात्यार दवर म्हणून. अरे विजिलन्स केन्ना काम करता विजिलन्स चोरून खाल्या विजिलन्स. काम जातकच बाबा हें इनकम्प्लीट आसा तेन्ना विजिलन्स हीच काम करता. जे जाग्यार हायमास 6 मागे हायमास केल्या 7 दत्त मंदिरा कडेन घातले पळय तासले हायमास 7 येले कडेन आसा ते जाग्यार तेणे हायमास केले. ही जालें बाबा ती हायमास तूंय जो आयडेंटिफाय केल्लो त्या जाग्यार म्हणून बाबा प्रायवेट हायमास घालता कोणा कडेन ONGC कडेन हें करप आनी तो घालप विदावट नो रिकॉर्ड. पूण आमचो इस्टिमेट हेणी केले कडेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आनी थंय वो तो 6 घातले कडेन आसा 7 घातले कडेन आसा त्या जाग्यार हेणी 3 कडेन हे घातले. म्हाका सांगपा लागले कोण ते हाडाय म्हणून. ना, तो डेव्हलपमेंट तेणी करून तेणी 4 आर्म घातला, हांव 6 आर्म घालता, टोटल 10 आर्म्स जाले. म्हाका कांयच प्रॉब्लम ना. डेव्हलपमेंट तो बेस्ट तेका निवडून हाडला, तो बेस्ट हाडला, ते काम करपा हाडला, तेणें काम करपा जाय. आनी आमकां निवडून हाडले पयलीं आमी काम करपा आमी काम करतात. आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा, बाबू कोळेकर आसा, तेजे हेल्पान आमी डायरेक्ट CMा फुडें वयतात आनी सगळीं कामां करून आमी येतात.